100 kV पावर सदर्न ग्रिडाच्यान कर्नाटकाच्यान गोंया हाडपाचो प्रोजेक्ट. स्पीकर सर, हातून खूब डिफॉरेस्टेशन जातलें म्हणून एक्टिविस्ट ओपोजिशन हो प्रोजेक्टाक ओपोज करताले. चड करून कित्याक एक 80 दांडेली टायगर रिजर्व म्हणटा कर्नाटकाच्यान तो पास जाता. गोवा फावंडेशन म्हणटालें की 68,000 झाडां कापची पडटलीं. सरकार म्हणटालो 14,000 झाडां. स्पीकर सर, इलेक्शनाचे इश्यू जालो आनी इलेक्शनाचो इश्यू जालो तेन्ना बाब सुदीन ढवळीकर जो आज मंत्री आहा ताणें ओपोजिशन सगळें आशिल्लें ते भशेन ताणें तो ओपोज केलो आनी ताजें अलायन्स तेन्ना स्पीकर सर आशिल्लें TMC कडेन म्हणल्यार तृणमूल काँग्रेस पार्टी कडेन. आनी तांची MP महुआ मोइत्रा बरोबर ताणें आपलो मॅनिफेस्टो लॉन्च केल्लो 29 जानेवारी 2022 आनी ताणें अशें म्हणलें की द 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स थ्रू मोले वूड बी टर्मिनेटेड. हो तांचो जॉयंट मॅनिफेस्टो आशिल्लो. स्पीकर सर, ही दुसरी खबर की इलेक्शन जातकर सुदिनान TMC कूच टर्मिनेट केली आनी ते सायडीन मंत्री जालो. आनीक स्पीकर सर, मागीर 22 जुलैक ताणें म्हणलें की तनमार इज द नीड ऑफ द आवर. केन्नाचो आवर तेन्नाचो आवर. आतां स्पीकर सर, हांव आज येता. हें परिवर्तन ताजें जालें. आतां स्पीकर सर, ही CEC एक हिंदू म्हणटा तेजेर 18 एप्रील 2023 CECन मिटींग घेतली कर्नाटकान आनी तांणी म्हणलें की दे शूड डिसायड ऑन एन एप्रोप्रिएट अलायनमेंट फॉर ट्रान्समिशन लायन अप टू नरेंद्र. आनी CECचें अशें आशिल्लें की extent of forest involved, number of trees to be cut in each of the alignment, impact of each of these options on wildlife and ecology. म्हणल्यार कर्नाटकाचो अलायनमेंट फिक्स जावंक नाशिल्लो. स्पीकर सर, ताजे मदीं सुप्रीम कोर्टान आतां ताणें करेक्शन म्हाका केलां. सुप्रीम कोर्टान CECचो रिपोर्ट 23 एप्रील 2021 रिपोर्ट एक्सेप्ट केलो 9 एप्रील 2022 आनीक रिअलायनमेंट गोंयान करचो म्हणल्यार सुपा ते सांगोड सेक्टर हो वायडन करचो अशें तांणी डिसिजन दिलें. आतां म्हजो प्रश्न ताका पयलो आहा की हे CECन कर्नाटकाचें अलायनमेंट फिक्स ना हें तुका खबर आहा? सावदी मातशें आन्सर विजयानूच दिला. सगळ्यांत म्हत्वाचो प्रश्न आसा जो तो पयलीं उलयलो तो. ज्या वेळार हांव ओपोजिशनाक आशिल्लो त्या वेळार हांव हांगा ह्या सभागृहांत कितें उलयलां हें विजयान मातशें काडून उडोवचें. आतां मॅनिफेस्टोन तुजें कितें बरयलां तें हांव दाखयतां मरे. मातसो बस सवादी मातशें. हांवें सांगिल्लें सुपाच्यान एक लायन फोंड्या आयल्या आनी ही लायन जुनी लायन आसा. ह्या लायनी अनमोड पर्यंत आयले नंतर जी लायन धारबांदोडेच्यान फोंड्या आयल्या त्या लायनी वयल्यान हें जर हाडलें आसत जाल्यार कमीत कमी झाडां आमकां कापची पडटलीं. मातशें काड आनी पळय. आनी त्या नंतर हो म्हजो पॉयंट जो एका नवप्रभाचेर लेख आयिल्लो आमचो जॉयंट सेक्रेटरी उजगांवकाराचो समवेर इन 2020-21 ताजो हें घेतलो हांवें आनी सगळो इतिहास काडलो. आनी तेन्ना म्हाका कळ्ळें की आंबेवाडीच्यान सुपाच्यान ही म्हणून हांवें हें आतां तयार करून हाडलां. हांव जाणा तूं हें करतलो म्हणून कितें. आनी सुपाच्यान जी लायन आमकां आयली व्हाया अनमोड ती लायनी वयल्यान आमी हाडचें. आनी तोच पॉयंट तुमच्या गोवा फावंडेशन तूं जे रिफर करता तांणी घेतला. स्पीकर सर, म्हजो स्पेसिफीक क्वेश्चन कर्नाटका सेक्टरान अनसर्टेनिटी आहा ती तुका खबर आहा? स्पेसिफीक क्वेश्चनाचे आन्सर आतां दिता हांव कितें उलयलो तो. आनी तूं कसो पयलीं उलयलो तशेंच हांव तुका तें आन्सर दिता. आनी हें म्हज्या पटलार आसा ह्या हांगा. हांव कित्याक कितें उलयना. हांवूय कित्याक कितें उलयना. आनी हांगा आसा. आनी हे जे कितें दिल्लें त्या वेळार तें सुप्रीम कोर्टान अपेल्ड केलें आनी अपेल्ड करून सांगलें की ही लायन आमकां तशी घे. आतां ही लायन आमची जवळ जवळ 7.5 किलोमिटर डिफंट आसा.
डिफंड कित्याक आसा ही लायन जर आमकां घेतली आमकां कॉरिडॉर जवळ जवळ 46.5 जाय. आमचो जो कॉरिडॉर आसा इट इज लेस दॅन 35 आनी ती जेन्ना लायन आमी हाजेर घेतले तेन्ना आमकां आमचो जो ओरिजिनल आंबेवाडीच्यान जी करंट येता ते बंद करचें पडटा आनी त्या खातीर आमकां 3 म्हयने जाय. आतां होय प्रश्न सॉर्ट आवट करतलो जाल्यार आमकां म्हापशेच्यान फोंडे जी कोल्हापूरच्यान लायट येता ती आमकां फोंडे पर्यंत हाडून फोंडेच्यान कुंकळेच्यान शेल्डें व्हरपाक जाय आनी तो पर्यंत 2 म्हयन्याक जेन्ना हें सगळें काम जातलें तेन्ना ती लायन आमकां हाडपाक मेळटली. हें आमचो प्रश्न जालो. सुप्रीम कोर्टान सांगिल्ले प्रमाणे तांकांय कंडिशनल हें दिलां कोणाक CEC. हांव जाय जाल्यार तुका वाचता न्हय सुप्रीम कोर्टाचेर. ना सुप्रीम कोर्टाचें म्हाका खबर आहा. ना म्हणटा आयकून न्ही सगळ्यांक आयकून आयका सांगता व्हेरी इम्पॉर्टंट न्हय तुवें काडलात म्हणून सांगता मातसो 1 मिनीट दी म्हाका. CEC सुप्रीम कोर्टान कितें म्हटलं तें सांगता. CEC further recommended that the project proposal in respect of Karnataka part should also be suitably amended so as to make use of 110 by 220 kV line corridor, which will ensure that the commitment given by Power Grid and CEA to the Karnataka government that no further transmission line shall be laid in the area is not violated. The modification that has been proposed by the CEC would be in the interest of forest and wildlife in the ecological fragile and biodiversity in these parts. Finally, CEC recommended that direction should be given to the Ministry of Power, Government of India, Goa State Electricity Department and GTTPL to redraw and modify the alignment of additional 400 kV line corridor between Narendra existing म्हणजे धारवाड Sangad new in the state of Goa and Karnataka in the light of the observation and recommendation made in report 6 of 2021. आता ही जी लायन आसा कर्नाटकाची तांचे अजून कांय नांव ना. खबर आसा तेच म्हणटा तुका. हय तांचे जाले जाल्यार मुखार येतली. आमचें काम चालू आसा. स्पीकर सर आमचें काम आमी पावर हाडटात सदन ग्रिडाच्यान थंयच्यान गोंय मेरेन हाडपाची. आतां आमकां जें पयलीं परमिशन दिलें हें परमिशन दितना कर्नाटकाक कन्सिडर करूं ना ताणें आमचें परमिशन सेपरेट दिलें आनी आतां ते कर्नाटकान चिरकलां. स्पीकर सर CECक इन्फॉर्म केलां की स्टँडींग कमिटी ऑफ नॅशनल बोर्ड फॉर वायल्ड लायफ हॅड गिवन क्लियरन्स फॉर द गोवा पार्ट ऑफ द प्रोजेक्ट विदाउट वेटिंग फॉर द रिकमेंडेशन ऑफ कर्नाटका पार्ट. सो हाजो अर्थ कितें जाता स्पीकर सर आमी गोंयान जर कितलेंय कंप्लीट केलें जाल्यार लास्ट कर्नाटकान वचून चिरकतलें कित्याक कर्नाटकाचें वचून कांयच धडगत ना. तो प्रोजेक्ट स्पीकर सर आयक आतां हांव उलयतना तूं कितें उलयता मदीं तुजें मन परिवर्तन कित्याक जालें तें हांवें सांगलां. आतां आमचें जावंक ना कित्याक वी आर टॉकिंग द सेम थिंग वॉट वी टॉक टील 3 AM इन द मॉर्निंग दॅट डे. चीफ मिनिस्टर इज अवेअर ऑफ इट. सो आतां स्पीकर सर हांव याद करून दिवंक सोदता मंत्र्याक की तुका ताकतीक कित्याक तूं म्हणटा 300 हे मेगावॉट पावर आमी नॉन कन्वेन्शनल एनर्जी करतलो म्हणून. ही 2030 रिक्वायरमेंट आज आहा आमकां 650 प्लस 300 जाले 950. तुमचो रिक्वायरमेंट तुमी 2030 सांगतात 900चो. सो दॅट मिन्स आमी बरे आहा. प्लस आनी टॅक्नॉलॉजी वाडटली सो आनी नॉन कन्वेन्शनल एनर्जी येतली. कित्याक हो झाडां मारून प्रोजेक्ट कित्याक आमकां जाय. हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाक तूं कित्याक चिंतना जें तुवें मॅनिफेस्टोन केल्लें ज्याच्या खातीर तूं जिखलो ज्याच्या खातीर तुजो दुसरो आमदार जिखलो ज्याच्या खातीर तूं TMC बरोबर टायअप जालो तें कित्याक विसरता तूं. तें प्रश्न विचारा तुमचो. हांव विसरता स्क्रॅप कर म्हणटा तो प्रोजेक्ट कित्याक करना. मातशें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ऑफ दीस प्रोजेक्ट बाब विजया पूर्ण खबर आसा आमी करना म्हणून. अरे हाय म्हजें उलोवनी न्हय. आनी हे जे आसा ती पावर हे आमची युनियन मिनिस्ट्री आसा तें काम करता. आतां सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर तर गोंयांत आमकां फाल्यां सकाळीं बरें मेळटा हें इन्फ्रास्ट्रक्चर खंयच वचना. फाल्यां सकाळीं हो प्रोजेक्ट बंद जालो जें इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें केलां तें आमकां मेळटा. आमी कित्याक ओगीच बंद करुया.
मेळून कितें आमी फायदो आसतलो? अजून बसून थंय झाडां मारपाक लागूकूच ना जाल्यार आमी आणि assurance दी मरे, scrap करता म्हणून. एक मिनिट. लेट मी कंप्लीट. आम्ही झाडां मारना, मागीर आम्ही झाडां ट्रीम करता. यू नो व्हॉट इज द हायट ऑफ द पोल? स्पीकर सर, इट इज एक मोर मिनिट, एक मिनिट. Complete करपाचें. बंडल मारपाक पसून मर्यादा आसता. आमी जेन्ना केन्ना देवा मनात वता मातशें- तेन्ना भटाक पसून सांगता आमी कितले म्हणून फट मारप. 4.5 आतां झाडां मारना म्हणटा एक हांव. मिनिट मंत्र्या कंप्लीट करपाचें. तुझे अफिडेविट सांगता 14,000 झाडां मारता म्हणून. स्वाती येस मातशें कंप्लीट करा. आमकां मॅक्झिमम झाडां ट्रीम करची पडटा. पयलीं जी लायन येताली ताजेर आमकां भरपूर झाडां मारची पडटालीं, म्हणूनच हे सगळें हें जालें न्ही. पूण तेन्ना तूं ओपो जाल्लो. तेन्ना झाडां मारपाक तो अलायनमेंट चेंज कर म्हणून हांवेंच सांगिल्लें तेन्ना. अरे ते स्पीकर त्या सर, खातीर ते CEC तुझे एक विजय सर एक Speaker sir, एक माझी कंप्लीट ऐका. कंप्लीट करपाचें या पहिले. CEC recommended 400 kV line from Amewadi to Sangod, each second part. Once the first part is ready, power from southern region to western region will be transmitted and get to Shelde. 400 kV line from Kolwale to Sangod and up to Shelde, completing the ring from Kolwale to Shelde will be completed. आमचे नुकसान कांयच ना, हे सगळें आमकां मेळटा. आमकां जर अशेंच मेळटा आसत जाल्यार आमी तें कित्याक बंद करचें? हे इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क चालू आसा आनी ह्या हातूंत चड झाडां वचना. हें जें आतां काम चल्लां, कितली वता? म्हाजे म्हायती प्रमाणे मॅक्झिमम झाडां हांगा वचना. कितली वता? हांव काडटां, ना जाय, म्हाका फिगर जाय. हांव काडटां. हे काम स्पीकर सर, करता हांव मेनी जेन्ना गोंयचो मुखेलमंत्री म्हणटा की आमी ग्रीन पॉवर एडॉप्ट करतले, जेन्ना सेंट्रल गव्हर्नमेंट म्हणटा, जेन्ना प्रायम मिनिस्टर मोदी म्हणटा की आमी नॉन कन्व्हेन्शनल एनर्जी हो आमचो फ्युचर आसतलो, तेन्ना झाडां मारून कोळसो लासून पॉवर आमकां कित्याक जाय? आनी ह्या जे सुदीन ढवळीकरान मॅनिफेस्टोन लोकांक प्रॉमिस केल्लें तो आज कित्याक विसरता? ते म्हाका कळना. सभापती मातशें- तुका निवडून दिलो हे मॅनिफेस्टोचेर. ही लायन जी आसा आमची ती धारबांदोडा टू कुंकळी, कुंकळी टू शेळडे ह्या हातूंत चड झाडां वचना. हांव परत हांगा फ्लोर ऑफ द हाऊस सांगता. आमची लायन कितली वता? कितली वता? काडटा. हांव तुका आन्सर दिताचें. हय, बरें झाडां वता ती. बरें. आतां तुका फुडें विचारता, सोड तें मागीर दी तूं. आतां गेल्या एसेंब्लीन हांवें मुखेलमंत्र्याची फकाणां केल्ली. कितें म्हणून? की तुमी अफॉरेस्टेशन जें करतात, कॉम्पेन्सेटरी अफॉरेस्टेशन म्हणटा तें गोंयान करना, मध्य प्रदेशान करता म्हणून. सो जीं झाडां मारतली ती तूं रोयतलो खंय? मध्य प्रदेशाक काय हांगा तुज्या घरा? खंय रोयतलो? सांग मरे आतां म्हाका. ठीक आहे सर. अफॉरेस्टेशन त्याने जो विषय सांगलो पळय न्ही, देन आमी तेजो रिव्ह्यू घेतलो आणि हे फावटी अफॉरेस्टेशन मध्य प्रदेशांतले कॅन्सल केला आणि आमच्या बांदोड्या करता? हा बांदोड्या करता काय? ना बांदोड्या करिना. आमच्याच फॉरेस्टान सरकाराचे जी फॉरेस्ट एरिया ज्या ज्या जाग्यार आसा थंयसरूच आमी अफॉरेस्टेशन करता. कारण मॅक्झिमम सगळ्यो जे आमी करपाचे मध्य प्रदेश ते कॅन्सल करून आमी गोंयानूच करता. आमच्या फॉरेस्ट एरियान ज्यो वेकंट लँड आशिल्ल्यो थंयच करता. स्पीकर सर, आमकां भगवत गीता, कुराण आणि आमचे बायबल म्हणटा तो आमचो मॅनिफेस्टो. आमी निवडून येता ताजेर, आमी लोकांक तें प्रॉमिस करता आनी निवडून येता. हांव मागता सुदीन ढवळीकारा कडेन तो आपलो मॅनिफेस्टो कित्याक विसरता? सिलेक्टिव्ह एमनेजिया कित्याक जाल्या? हांगाच्यान त्या सायडीन पावलो, मॅनिफेस्टो विसरलो. कितें स्टँडर्ड हो? बेसिक प्रश्न कितें तुमचो? होच बेसिक प्रश्न. कॅट केले म्हणून लोकांक, गोंयच्या जनतेक कॅट केले म्हणून. स्पीकर सर, सगळी टेक्निकॅलिटी म्हजे कडेन आहा. सुप्रीम कोर्टाचो ऑर्डर आहा, सगळें आहा. काल्लूस आहा, आमचो क्रूज आहा, ते जॉईंट क्वेश्चन ते उलयतले. हांव ताका सादे भाशेन कोंकणी भाशेन विचारता, कॅट कित्याक केलें लोकांक? भगवद्गीतेंत आमकां सांगलां की मनीस जन्मा आयलो की कर्म करा. आणि हे कर्म जें आसा तें प्रत्येकान बरें काम करून करपाचें आसता. हांव इतलेंच सांगता बाब विजय सदाय, हांव जें कर्म करपाक हांगा उबो रावलां तें बरेंच आसतलें. आणि स्पीकर सर, बरेंच आसतलें. हाजे कर्म करून आसतलें. स्पीकर सर, श्री कार्लोस फेरेरा. तांचे कर्मांनी श्री कार्लोस गोंय हे फेरेरा. कारभार करतात. श्री कार्लोस फेरेरा. ऑनरेबल स्पीकर, कर्म करता हो. आन्सर दिले प्रमाणे ते सुप्रीम कोर्ट ऑर्डरा हांव एक पॅराग्राफ वाचता. After examining the report number 6 and hearing the learned counsel for the parties, we approve the recommendations made by CEC in report number 6 and direct suitable steps to be taken
in accordance with the recommendations made therein. Consequent to the acceptance of the report submitted by CEC, the recommendation made by the National Board for Wildlife dated 7/4/2020 is set aside. हे Supreme Court order आसा. आज आमकां reply दिल तेन्ना तेणे सांगला that the work is going on as per the direction in the report. My first question which I have is, what are the steps taken pursuant to this direction of the Supreme Court and as per the report of CEC from the date of the Supreme Court order till to date? सभापती महाशय, ॲडव्होकेट बाब कालुशान जो प्रश्न विचारला तो बरोबर आसा. आमचें काम सद्या गोंया पुरतें मर्यादीत आसा. कर्नाटकांत कितें चल्लां तें आमकां खबर ना. एज फार एज गोवा इज कन्सर्न, आमी जी लायन हें करता ती हांव नकळो तुमकां खबर आसा जाल्यार तुमकां जाय जाल्यार ड्रॉवींग यू कॅन सी. आमी धारवाडच्यान अनमोड घाट येता अरे ते आसा कर्नाटका. हांगा आयला सीईसीन ते दिलां तो दिवना. काडला ते हांगा आयलां. आनी जी लायन आमी आंबेवाडीच्यान येता तातूंत आमी ही लायन एकठांय करता. कारण कित्याक सुप्रीम कोर्टाच्या निकाला प्रमाणे करता. थंयच्यान जी लायन येता ती आमची सांगोडाक येता, वीच इज ऑलमोस्ट से अबावट कर्नाटका पोर्शन 4.5 किलोमिटर आसा आनी गोवा पोर्शन 6.5 किलोमिटर आसा. सांगोडा आयल्या नंतर इट गोज टू धारबांदोडा. धारबांदोडा येता ते मेन सबस्टेशन आसा. सबस्टेशनाच्यान धारबांदोडेच्यान आमी कुंकळे येता आनी कुंकळेच्यान आमचें शेल्डें येता. दीस इज वन वे. आतां आमकां हें काम आमचें जायना. खंयचें नरेंद्र टॅपिंग पॉयंट जो आसा धारवाड टू अनमोड घाट जायना. म्हणून आमी हांगा जेन्ना हें कंप्लीट जातलें तेन्ना आमकां हो कॉरिडॉर 46.5 मीटर करचो पडटा. तुका कित्या वयल्यान दिसता जातलेंच म्हण तें? जावना, जायना, अजून जावना. कर्नाटकान जालेंच ना जाल्यार मागीर कित्याक करता तूं? आतां तुका लास्ट म्हापशेच्यान आमी लायन हाडटा आनी कोल्हापूरचे जी आमकां वीज येता तातली आनी आमी धारबांदोडा हाडटा आनी धारबांदोडेच्यान जे आमी आतां हे इन्फ्रास्ट्रक्चर करता ताका जॉईन करता. तुमची सावथ गोवाची प्रॉब्लेम सुटलो. Yes, Now, Honorable Speaker, गोवाचो प्रॉब्लेम मुगे question very specific. My question is very जी specific. लायन तुमची आयली आनी आमी त्या हातूंत घातली जाल्यार शेवट हो खर्च ते करता आनी आमी तुमकां दिता सावथ गोवा. सावथ गोवा जो तुमकां लायट मेळना म्हणून कालूच तूं सांगता. एक मिनिट विजय बसून घ्या. असो आहा पळयता ताका. तुमकां नाका. ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान जर ते जाता आसत वाय नॉट. कर्मा करता ती. Now, मुझे question सामको specific. Supreme Court was deciding not the question outside that area. In Goa, we have not violated Supreme Court's order. My question has been this: what has been the status of your work pursuant to the direction of the Supreme Court and the CC recommendation? See, my question is specific. What has been in Goa, whatever we are executing the work is as per Supreme Court guidelines. what is the status? Status work is going on. I have given annexure 1, 2. Not of the lower part. No, you see annexure 1 and 2. In Mullah's revised forest proposal submitted to Forest Department No, in that is alignment going with on. CC. One side work is going on, one side all other aspects, other things are going on. So this answer I is will wrong. give you, Vijay got that, all annexures. Now the annexure 2 and a I half. got Asa, manifesto. दाखयता, हांव दाखयता. Revised forest proposal submitted to No, Forest it is there, Department. it is there. हांव बरो आहा. The project, status of Tanmar project, you just see the annexure. It is given till 1st August 2023. Correct. Dharbano, tower locations, 141, kilometer is 52.7. Number of tower foundation in completed, 103 tower complete झाल्या. Number of tower erection completed, 69. Stringing of DC line in kilometer, 0. ही चालू आसा. Scheduled date of completion, 31st December 23. Then comes to 220 kV DC, Dharbanoda Tanmar substation, Stop. Chalde. This is the one. This is the one I'm asking you. Yeah. 64 tower location, 22.06 kilometer. Then number of tower foundation in completed, 29. Number of tower erection completed, 0. Stringing line in kilometer, 0.
Date of completion is 31st December 2023. Now look at the next one. This Yes, may no, be so- delayed. This may be delayed. No, no, next one, Podai. Then comes to 400 kV DC Narendra Dharmanoda Tanmar substation at Shelnet Transmission 55, 19.33 kilometer 000. So revised forest proposal submitted for forest department in alignment with CEC recommendation. That is my question. That What is- is the status of this? No, this is the latest. अजून काय येऊ ना Can't give an answer on that. अजून येऊ ना. All right. Now the second question of mine is, Supreme Court and to watch I'll just read one sentence. CC further recommended that the project proposal in respect of Karnataka part should also be suitably amended Yeah, so as to make use of 110 by 220 kV line corridor, which will ensure I that have already commitment. read now. Now, I you have have read already this. read that now. So in this connection, if Karnataka has not got all the clearances, how are you proceeding? So that is another question. That is another question. If the infrastructure is ready in Goa, we can use that infrastructure anyway for all the lines. You won't be just possible. remember what I am talking. You just understand. That means you will have towers without connectivity? No, no. Other way we can bring that and bring from Kolhapur and get this done. Conventional energy we can put on that line. There is no such proposal. I think there will be No, another that is impact which will another take place. aspect. After Yes, completion Member, of Karnataka, that is another Hello, aspect, Sriram. what you say. But infrastructure, completion of infrastructure. The last anyone- question, one the minute. last question I have. One minute. The completion of infrastructure can be used anywhere. The last question. Yes. Will the Tiger Reserve Tiger corridor, will it impact this? I don't have answer on this 100%. because it is not decided yet. But if Tiger Reserve comes in force, then there may be a complication. So they're better than scrap it. Cruz Silva. Scrap the project. Cruz Silva. Tiger आहात, येतात. मागे क्वेश्चन आन्सर दिल त्या प्रमाणे ड्युरिंग द कन्स्ट्रक्शन ऑफ दिस लाइन फ्रॉम नरेंद्रा to Sheldon, the operational 200 kV line, which is providing 100 megawatt load to Goa, will be affected, and the power flow during such period would restrict to the state, thereby affecting power supply to the state. Speaker sir, he line 220 with the South Goa वयता. जेन्ना प्रोजेक्टाचें काम स्टार्ट जातलें, पावर डिस्टर्ब जातलो, कित प्रिकॉशन घेतले, कित स्टेप्स घेतले, पावर जायना फेल जावपाक. आतांच हांवें एक्सप्लेन केला. आमची तो जो स्ट्रेस आसा तुजो 35 मिटर तो 46 मिटर आमकां करपाक जाय. थंय हें ऑब्स्ट्रक्शन येतलें. त्या खातीर आमी कोल्हापूरच्यान जी लायन येता ती आमी फोंड्या हाडटा. फोंडेच्यान धारबानोडे हाडटा. धारबानोडेच्यान आमी सबस्टेशन कुंकळी आनी कुंकळेच्यान शेल्डें हाडटा. म्हणजे साऊथ गोवा विल नॉट डिस्टर्ब. सो हे काम प्रोजेक्ट स्टार्ट जालें, काम कांय डिस्टर्बन्स जावपा ना. कंप्लीट जातकी तो प्रोजेक्ट आमी हांगा चालू करतले. ताचे पयलीं ना. कांय जावपा ना. जावचो ना जाल्यार तुमकां 2 म्हयने लायट आसता. लायट वतली हय. सारकें. दॅट इज वॉट आय एम एक्सप्लेनिंग. अरे पूण फुडें थंय कर्नाटका जातलो जावपाना तुज्या हातान खंय आहा. वी कॅन यूज अवर इन्फ्रास्ट्रक्चर And then take from the central grid. कन्व्हेन्शनल. No, no. सिल्वा, Central क्रुज सिल्वा, grid तुझा प्रश्न, आसा. फुडलो प्रश्न आसा? गियर चेंज करता तूं. विजय सरदेसाई बसून घ्या. तांकां आन्सर करपाक तांकां दुसरे क्वेश्चन. सो हो स्टेटस म्हाका दिलो रिवायज करता प्रोजेक्टाचो डिवायडेड इंटू 4 packages. One package is passing through the forest and need forest department approval. As per the reply, revised forest proposal has been submitted to PCF, forest, BCF, wildlife for approval. So our proposal can submit केल्लो आनी ह्या प्रोपोजला मेजर फिक्चर्स कितें आहाय. सो तुवें एक सांगितलां थिंगा ट्री कटींग जावपा ना म्हण. हो प्रोपोजल केल्लो न्हिल्लो आनी ह्या प्रोपोजलान फिक्चर्स मेजर फिक्चर्स कितें आहाय. येस मिनिस्टर. आन्सर म्हाका काडचें पडटलें. प्रोपोजल तांकां धाडला आमी फॉरेस्ट हेका आनी ते म्हाका जाय जाल्यार पर्सनल दिता हांव. कितलीं झाडां वतलीं रे? फाल्यां हांव ले फुडलो प्रश्न. झाडां बिजाडां प्रश्न. झाडां फुडलो प्रश्न. एक मिनिट. बेंगली वेगस बसून घ्या. ताजो लास्ट क्वेश्चन ताजो बसून घ्या. थर्ड क्वेश्चन. झाडांचे लिस्ट बेंगली वेगस. क्रुज सिल्वा, क्रुज सिल्वाचो लास्ट क्वेश्चन. लायन फ्रॉम विजय लिमाव बसून बसून घ्या. ताजो लास्ट क्वेश्चन तो उलोवपाक स्पीकर सर, ताजो विचार दियात. line from Darbandra to Mapsa and Darbandra to Sheldon will be completed in 23. Tanmar
Narendra and Darbandara will be completed in 25. It delay कित्याक? And your actual project केन्ना मेळटलो पाव? आतां डिले कित्याक हो प्रश्न आतां आमी डिस्कस करतना तुमकां मेळ्ळा 25 दिला 23 हातूंत दिला. सुप्रीम कोर्ट आयलो, फॉरेस्टाची परमिशनां आयली, एनवायरमेंट परमिशनां आयली, बाकीची सगळी परमिशनां आयली, ह्या खातीर डिले जाला. हाजो कंट्रोल आमचे कडेन ना. आमी फक्त आमकां 1200 मेगावॉट वीज मेळटा म्हणून हो प्रोजेक्ट घेतला. नंबर 2, जो इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हापशेच्यान धारबांदोडा तयार जातलो तो आमकां मुखार सगळ्याक उपयोग पडटलो. धारबांदोडेच्यान जो कुंकळ्ळे तयार जातलो तोय आमकां उपयोग पडटलो आनी कुंकळ्ळेच्यान शेल्डें तयार जातलो तोय आमकां उपयोग पडटलो. धारबांदोडा जें सबस्टेशन येता तें व्हडलें सबस्टेशन येता, हें लक्षात दवरा. आनी ताजो कॉस्टूच आतांचे ह्याचे प्रमाणे केले जाल्यार इट वील बी अरावंड मोर दॅन 400 crores आसतलो. आमी लक्षात दवरपाक जाय ही जो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाता फाल्यां सकाळीं ती लायन येवना जाल्यार आमचे कन्वेन्शनल लायन्स बाकीच्यो लायन्स सगळ्यो येता ताका यूज करूं येता. Yes, start question number 2. स्पीकर सर ताणें नंबर सांगितले झाडां कितली वता ती. Sufficient as a discussion झालें आसा. हांव दिता एफॉरेस्टेशन. Start question number 2. स्पीकर सर तारुलकर झाडां ई तारुलकर ताजी सफिशियंट चर्चा झाली आसा. ई तारुलकर कितले रे 17,000 प्रश्न विचारात तुझो प्रश्न विचारात. 17,000 चड जाली मरे. Start question number 2. जी तारुलकर I may be permitted to ask question number जी 2. तारुलकर जी तारुलकर आन्सर एज पर कॉम्पिटेंट शीट स्पीकर सर. सर म्हाका ह्यो नो answer दिल्या प्रमाणे सफिशियंट डिस्कशन झालें आसा. बसून घेयात विरोधी पक्ष नेते स्कूल बसून घेयात. स्टार्ट क्वेश्चन 2. हे स्कूल आहा ते गव्हर्मेंट हायस्कूल आगरवाडा नोन एज जे चोपडेकर मेमोरियल हायस्कूल. हे एकूच हायस्कूल आमच्या मांद्रे मतदारसंघांचे गव्हर्मेंट हायस्कूल आहा. स्पीकर सर म्हाका उत्तर दिल्या प्रमाणे सरकाराक हांवें विचारलेले हे बॅड कंडिशन सिरियस आहा बॅड कंडिशन आसा ते तुमकां खबर आसा की ना तेंच्यांनी हय म्हणून सांगला. हांवें विचारला ते हे स्कूल न्यू बिल्डींग बांदपाक घेतले की ना नो म्हणून आन्सर दिला म्हाका. स्पीकर सर हे सगळ्यात पोरणे स्कूल आनी गव्हर्मेंट स्कूल एकूच स्कूल आहा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. 54 years जाले बिल्डींग बांदल्याक. आयज तेची परिस्थिती खूब वायट आहा. स्लॅब पडटात. हांव एकदां सायट इन्स्पेक्शनाक अचानक गेल्लो तेन्ना सिलिंग्स घातल्या पळय ते सिलिंग्स एक संडेच्या दिसा तो सिलिंग आख्या बेंचाचेर पडलो. जर स्कूल चालू आसलें जाल्यार कितें वायट दुर्घटना जावं शकता आसली. आनी हे स्कुलान 6 वर्सां कंटिन्युअस 100% रिजल्ट दिता आनी जर हे स्कूल आयज बांदूंक ना जाल्यार खरोच सिरियस इश्यू जावं शकता. सो सरकार हेचेर सिरियस आसा बांदूंक घेतले की ना ह्यो म्हजो पयलो प्रश्न. स्पीकर सर ह्या स्कुलाक तांणी म्हटल्या त्या प्रमाणे 54 years कंप्लीट जाल्या. गजाल खरी आसा सर. त्याच बरोबर त्या स्कुलाचें रिनोवेशन आमी केलां. कंप्लिटली शीट्स टायल्स सगळें बदलला पूर्णता रिनोवेट केला. ह्या स्कुलान सद्या आमी ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीज क्लीन ड्रिंकींग वॉटर फॅसिलिटीज परत सेपरेटली सगळें इवन दो स्मार्ट क्लासरूम सुद्दां एवेलेबल केला. लायब्ररी लॅबॉरेटरी ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज 100% तेज्या स्कुलान एवेलेबल केला. ताणें म्हटल्या त्या प्रमाणे एकूच गव्हर्मेंट हायस्कूल आसा. स्पीकर सर हाज्या व्यतिरिक्त तुज्या थंयसर मतदारसंघान जी 7 ते 8 एडेड स्कुलां आसा ती 100% गव्हर्मेंट एडेड आसा. जरी ती गव्हर्मेंट नासली जाल्यार ती गव्हर्मेंट एडेड आसा. म्हणजे गव्हर्मेंट ग्रँट इन एड सगळ्या गजाली खातीर दिता. स्पीकर सर ताणें फक्त प्रश्न विचारला की हे स्कूल आमी नवीन बिल्डींग बांदून घेतले काय कितें. ह्या स्कुलांतलीं भुरगीं मेंटेन करपाक जाय. ह्या स्कुलान एट प्रेजेंट स्पीकर सर एप्रॉक्सिमेटली 164 भुरगीं आहा. स्पीकर सर ही भुरगीं मेंटेन उरपाक जाय. हेच्या खातीर फिडींग स्कुलां 4 प्रायमरी स्कूल हेका फिडींग स्कूल आसा. ही जर मेंटेन दवरपाची जबाबदारी तशी आमदारान आनी बाकीच्यांनी घेवपाक जाय जाल्यार जाला कितें स्पीकर सर. गव्हर्मेंट हायस्कुलाचीच भुरगीं सगळे जाण पळोवन एडेड स्कुलान व्हरतात आनी ऑटोमॅटिकली गव्हर्मेंट स्कुलां बंद वाडत गेली. हांव मुद्दामून कळपाक जाय म्हणून सांगता. म्हाज्या मतदारसंघात जवळपास 3 गव्हर्मेंट स्कूल आसा आनी तिनूय एकदम फूल फ्लेज बरी चलता. नावेली आसा आमोणे आसा आनी नवीन आमी सुल्लान सुरवात केला. आमी थंयसल्या भुरग्यांक पळोवन दुसऱ्यांक व्हरपाक दिना. वयल्यान जाल्यार त्या फिडींग स्कुला खातीर धाडटा आनी ते जर करीत जाल्यार आमकां नवीन बिल्डींग बांदपाक कांय हरकत ना. हांव सायडीक गव्हर्मेंटाची जागा आसा जाल्यार पळोवपाकूय लायता. जाता कितें एकदां ही बिल्डींग मोडून दुसरी बांदप म्हटल्यारय आमकां प्रॉब्लेम जाता. नियर बाय जर गव्हर्मेंट स्कूल जागो आसत आमचो गव्हर्मेंटाचो जाल्यार निश्चित रित्या
आमदारांनी जबाबदारी घेवची, सायडीकच्या विलेज पंचायत तेंच्यांनी लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह जबाबदारी घेवची, हाचे नंबर्स आनीक वाडपाक जाय. आमी विचार करता स्पीकर सर हाजो. स्पीकर सर, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हटलं की त्यांच्यानी सिलिंग आणि फ्लोरिंग केला म्हणून, पण माझ्या माहिती म्हणून हांवें पर्सनली विजीट केला, सिलिंग्स करूंक ना. आणि तुमचो इंजिनियर PWD इंजिनियर येवन गेलो, तो सुद्धा थंयसर एकूच अवेलेबल आहा, तोय 3 दीस आसता आख्ख्या तालुक्यांत, आख्खो तालुका पळयता. आनी तेणी म्हाका दिसता 1 म्हयनो लायलो इन्स्पेक्शन करपाक, त्यांनी अजून स्टेबिलिटी रिपोर्ट करूंक ना. खरें म्हटलं ते शिमीट सगळें पडोंक लागले. आतां सिलिंग जे शीट्स घालता पळय ते हांव इमिजिएटली म्हाका रिपेर करून दितले ना, कित्याक भुरगीं थंय शिकतात आनी सिरियस इशू आहा ह्यो. सो तेचेर म्हाका मातशें आन्सर दिवचें तुमी. इमिजिएटली सिलिंग घालूंक ना. स्पीकर सर, हांवें रिपोर्ट घेतला त्या प्रमाणे पयलीं ताका GSIDCन शीट्स घातलेल्यो, PWDनी GSIDCन घातलेल्यो, बट आतां हांव ताका एक विदीन 8 दिसाच्या भितर स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी जी आसा ती हांव PWD मिनिस्टराकूय सांगलां की स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी 8 दिसांनी आमी करून घेता. आनी स्ट्रक्चरली जर स्टेबल आसत जाल्यार ताजो रिपेर जो आसा हो रोखडोच तुज्या दिवाळीच्या सुटयेंत जो आमी रिपेरूय करपा खातीर ते स्कूल घेता. स्पीकर सर. ओके, थँक्यू. बेंजी वेगस. Yes. Press button press केलं. Start question number 3, Sri Praveen Arlekar. Speaker sir, question number 3A. 3A. Speaker sir, answer as per computer sheet. ASDC सेंटर या आमच्या मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टार जे आसा तेतून कसले कोर्सीस अवेलेबल आसा सद्या, आनी कितल्या भुरग्यांनी हे कोर्सीस घेतल्या ते डिटेल दिवची, आनी कोर्सीस घेवन ह्या भुरग्यांक कितल्या जाणांक जॉब मेळ्ळा ती डिटेल दिवची, आनी जे पळय भुरगे आतां कोर्स घेवन जे घरा बसलेले आहा त्यांचे फ्युचर कशें कितें तेंय सांगचें. स्पीकर सर, खरें म्हणजे हांवें ताका लिस्ट दिलां. इट इज हाऊसकीपिंग, फूड बेवरेजीस, हाऊसकीपिंग, फूड बेवरेजीस, इट इज एन हिटिंग एंड व्हेंटिलेशन, एअर कंडिशन्स, रिटेल एंड सेल्स एसोसिएट्स. 15 लिस्ट तुका एनेक्शर ये दिला हांवें. कदाचित सारकें उत्तर वाचूंक ना आसतलें. इट इज एन टोटल 15 कोर्सीस आमी कंप्लिटली घेता थंयसर, इन्क्लुडींग द सेक्युरिटी एंड सेफ्टी कोर्स वो आमी कंडक्ट करता. स्पीकर सर, ह्या आमच्या एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटरान आतां पर्यंत जवळपास टोटल लिस्ट जी आहा पळय न्हू ताका 820 ह्या भुरग्यांनी आमचे कोर्सीस कंप्लीट केल्ले आसा टोटल. भितरले स्पीकर सर आमी 90% भुरगे जे आसा पळय न्ही हे थंयसर इन सर्वीस आसात. 10% भुरगे म्हणजे जॉब केल्या, थोड्यांनी ऑफर घेवंक ना आनी थोडे जाण म्हणजे विलिंगनीस ना त्या जॉबाक वचपाक. बट 820 पैकी 820 जे ऑलमोस्ट 90% भुरगे थंय जॉईन जाल्ले. प्रश्न आसा फुडें? श्री विजय श्रीचाय. कन्सेशन एग्रीमेंटान एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटरान मिनिमम 15 जाण आनी मॅक्झिमम 75 जाण कॅन्डिडेट्स आसूंकूच जाय अशें बरयलेलें आहा. आतां तुवें ऑलरेडी 90% तांकां जॉब लायल्या, ऑलरेडी तुमचें भरलां मोपा अशें म्हणून तुमी म्हणलां. सपोज हो 15 बेंचमार्क एचीव जायना, तूं हें एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर बंद उडयतलो? बंद पडटलें तें? कित्याक एज पर युअर एग्रीमेंट यू आर सेईंग मिनिमम 15 आनी मॅक्झिमम 75 आसपाक जाय. स्पीकर सर, एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर बंद पडचें ना. आयजूय एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर चालू आसा आनी आतां तर आमी प्रत्येकाक थंयसर जेका जाय ताका ह्या कोर्सीसाक एडमिशन घे म्हणून सांगता. नवीन कोर्सीस अजूनय ॲड करून एविएशन स्किल डेव्हलपमेंटान सुरू करतले. आत्तां स्पीकर सर फर्स्ट फेज कंप्लीट जाल्या, सेकंड फेजीतलें काम आतां सुरवात जातलें. त्या खातीर आतांय जी नवीन बॅचीस आसा तांकां थंयसर ऑपॉर्च्युनिटीज जेंकां मेळटा तांकां एकोमोडेट करीत आसा. अशें म्हणना हांव, एज पर हें 15 मिनिमम आसपाक जाय, मॅक्झिमम 75 आसूंक जाय. सपोज 15 जालें ना जाल्यार तूं तें चालू दवरतलो काय बंद उडयतलो हो म्हजो प्रश्न. 15,000 म्हणजे तूं भितर 15,000 जाणांनी कोर्स कंप्लीट केलो ना? एट द मोमेंट आज कोर्सान मिनिमम 15ची बॅच आसपाक जाय, मॅक्झिमम 75ची आसपाक. सपोज 15 जर उरलें ना
15 लोकूच ना तुजे कडेन जाल्यार तूं तें सेंटर बंद उडयतलो काय म्हणटा हांव बिकॉज एज पर कन्सेशन एग्रीमेंट तशें आसा तें स्पीकर सर तांच्या कडेन हांव उलयलां त्या प्रमाणे सेंटर बंद उडोवचें ना जरी भुरगे कमी जाले जाल्यार न्यू कोर्सीस त्या सेंटराचेर सुरू करपाक तूं म्हणटा ते 15 फॉर पर्टिक्युलर कोर्स हय पर्टिक्युलर कोर्स देर द डिफरंट 15 कोर्सीस आर देर ना ना स्पीकर सर थंय कशें आहा तुमचो कन्सेशन एग्रीमेंट असो म्हणटा इट ASDC शूड ट्रेन मिनिमम 15 एंड मॅक्झिमम 75 कॅन्डिडेट्स आतां कितें जालां स्पीकर सर तुमी ट्रेन करून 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 90% लोकांक लायले आतां जॉबूय भरल्या थंय वेकन्सी खंय जातल्यो म्हजो दुसरो प्रश्न तुका आशिल्लो की एक जर हें ASDC बंद पडचें ना जाल्यार फ्युचर ऑफ दोज पीपल हू गॉट ट्रेन्ड इज वेर इफ नॉट इन मोपा खंय ते चिपी वतले काय दाबोळी उरतलो काय दाबोळी मरतलो कितें प्रश्न आहा ताचेर सो ताजें आनी वॉट इज द फ्युचर इफ देर आर नो जॉब्स ट्रेन करून खंय वचपाचें स्पीकर सर एक म्हणजे एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर इज रजिस्टर्ड विथ द नॅशनल स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर इट इज विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ताची सर्टिफिकेट इज वॅलीड ऑल ओवर द इंडिया सो ॲट प्रेझेंट एविएशन स्किल सेंटर 15 कोर्सीस रन करता म्हाका दिसता अजूनही थोडोसो स्कोप उरला 30% स्कोप आसा म्हणजे अजूनही जे कोर्सीस करतले त्या सगळ्या जाणांक हांगा एकोमोडेट करपाचो स्कोप अजून अवेलेबल आसा ताज्या व्यतिरिक्त स्पीकर सर हांव ताचे कडेन उलोवन हॉस्पिटॅलिटींतले वेगळे कोर्सीस थंय सुरू करपाक लायला जेणे करून तांचे सेकंड जे सिटी सायड डेव्हलपमेंट जावपाचें आसा हॉस्पिटॅलिटीन भुरगे ते एंगेज करपाक शकता बिसायड्स दॅट स्पीकर सर आमी गोंयकारांनी थोडेशे खूब मोठो विचार करपाची गरज आसा जेंच्यांनी एविएशन स्किल डेव्हलपमेंटांतले कोर्सीस केल्ले स्कोप वायड ओवर इंडिया आसा इन फॉरेन कंट्रीजांनी आसा आमकां बोटीर वचपाची खंय म्हाका पयर मुद्दाम म्हणून म्हणजे कॅप्टन सांगतालो की बोटीर वचपाक जे भुरगे तांकां स्कील डेव्हलपमेंट सेंटर सुरू करपाक जाय सेम वे एविएशनान जांकां स्कील डेव्हलपमेंट जे ट्रेनिंग हांगा घेता ते ऑल ओवर इंडिया अदरवायज इन फॉरेन कंट्री खंयसरूय वचपाक जाता म्हणून म्हाका दिसता आमी हे सेंटर बंद करचे ना हितून कंटिन्युअसली जांकां पयलीं तर पेडण्या तालुक्याच्या फोकस आशिल्ले आतां गोंयभरांतल्यान भुरगे हांगा वचून कोर्सीस करपाक शकता इट इज अ फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्सीस थंयसर अवेलेबल आसा डॉक्टर चरणकांत शेट्टे सर हांगाच्या सेंटराक जे भुरगे घेतलेले ते 1032 घेतलेले आनी 991 भुरग्यांक जॉब दिला पण एकॉनॉमिक सर्वे पेज 23चेर सांगला की 1300 जॉब दिला एअरपोर्टाचे हो डिफरन्स म्हणजे कसो म्हणजे म्हाका इतलेच विचारूंक जाय आसले थोडे भुरगे तुमी ट्रेन ना करच्या पयलीं एअरपोर्टाचेर घेतल्यात काय एविएशन स्किल सेंटर कित्याक दोनूय फिगर डिफरंट आसा हांगा 1991 आसा आनी थंय आसा तो 1300 आसा एकॉनॉमिक सर्वे पेज 23 स्पीकर सर थोडेशे जे आमच्या कडेन जे थंयसर स्पेसिफिकली जी स्कील ना पळय न्हू ते भायले घेतलेले आसा 100% हांव म्हणना की गोंयांतलेच घेतले थोडेशे म्हणजे 10% ऑफ द भुरगे गोंया भायले घेतलेले आसा दॅट इज ज्यांच्या कडेन ती स्कील आसा पळय न्हू तेंच्यांनी दुसरे कडेन ट्रेनिंग घेतलेली बट तांकां एब्जॉर्ब केल्ले आसा दुसरो जी दारोलकर एकूच क्वेश्चन स्पीकर सर एक मिनिट एकूच प्रश्न स्पीकर सर माझा स्पेसिफीक एकूच प्रश्न आत्ता तेंच्यांनी सांगला तशें जे स्कील डेव्हलपमेंट आनी ट्रेनिंगेक भुरगे वयतात तांकां तेंची फीज घेतात की ना कित्याक म्हाज्या म्हायती प्रमाणे फीज घेतात काही कोर्सीस आहा पळय ताका फीज चार्ज करतात ते नाही स्पीकर सर हितूंतले म्हाका दिसता स्पेसिफीक जांकां ट्रेनिंगेक भायर धाडलेले हांगासर एडमिशन करून तांची फीज घेतल्या ओके इवन दो तांकां अदरवायज थंयसर जे कोर्सीस आसा पळय न्ही हे तांची फीज घेवंक ना थंयसरय थोडे हांकां घेतात फीज कित्याक जर आमी PPP मोडार प्रायवेट पार्टी जर चलयता जाल्यार फीज आनी कित्याक आमच्या भुरग्यांक एटलिस्ट स्थानिकांक तरी आमच्या तरी सुद्दां पर्सनली तेणी म्हाका खंयच्या कोर्सीसाक घेता तें सांगचें हांव चॅक करता स्पीकर सर श्री वेंजी वेगस बिकॉज CM सरान म्हणलें की भुरगीं भायर वचपाक सोदता जाल्यार वचपा जाता सो इज GMR ASDC कोर्सीस इंटरनॅशनली रेकॉगनायज्ड बिकॉज नॅशनली इट इज अंडर दीस बट इज इट इंटरनॅशनली रेकॉगनायज्ड येस ऑर नो इफ नो जाल्यार भुरग्यांक जर भायर वचपाची गरज आहा देन इट हॅज टू बी इंटरनॅशनली रेकॉगनायज्ड अदरवायज ऑल अदर इंटरनॅशनल एअरलायन्स वील नॉट एक्सेप्ट दिस सर्टिफिकेशन सो आय थिंक यू नीड टू गेट इट डन यू नीड टू गेट इट एग्रिगेटेड विथ ऑल इंटरनॅशनल रेकॉगनायझेशन्स Okay, sir. At present, it is recognized by the Government of India's Skill Development Ministry. I'll check. It is an internationally qualified, recognized आगा कितें तें हांव चॅक करता आनी नासतूय बी जाल्यार हांव इंटरनॅशनली रिकॉग्निशन करपाक लायता स्पीकर सर स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4 श्री एल्टन डिकोस्टा श्री युरियलिमो Speaker sir, I may be permitted to ask star question 4A. 4A स्पीकर सर आन्सर एज पर कंप्युटर शीट Chief Minister Asta. Speaker sir, this question is about Janta Darbar and Sarkar tumcha dari.
Speaker, sir, Janta Darbar is a concept launched by Honorable Chief Minister on 19th June 2023. So far, there is just one Darbar which has taken place in South and North Goa. Speaker, the Darbar was normally held by Maharajas, and I don't know whether Chief Minister is having these Darbars to give a feel to the ministers of becoming Maharajas. Speaker, sir, people of Goa don't need these Darbars to be organized spending public money. The first Darbar was held on 3rd July 2023 at Mapsa, attended by Honorable PW Minister Nilesh Kabral. And the similar way, the first Darbar was held on 3rd July 2023 by Babush Monsarat. Speaker, sir, what I have got an Annexure 4 states that 19,741 was spent by Collector North, and 86,105 was spent on by Collector South for the same event with the same number of people attended the same function. 1,20,000, 1,90,000. Speaker, sir, my first supplementary question is, before that, I want to know, Sarkar Tumcha Dari was held, started by Honorable Chief Minister in 2020, before the 2022 elections. Was this event election campaign or a stunt by the Chief Minister, and why it is stopped now? स्पीकर सर, एल्टन बाबात बरोच शिकून आयला. दरबार छत्रपती शिवाजी महाराज हांचे दरबार भरताले म्हणून आमचे मंत्री गेले म्हणून आमी महाराजा समजना, आमी जनतेचे सेवक आसा. आणि ताका दरबार हो शब्द इतक्याच खातीर दिला कारण तो एक बरदस्त दिसता, लोकांकूय दिसता दरबार भरतलो म्हणजे जेणे करून आमी सगळे जाण थंयसर एडमिनिस्ट्रेशनांतले सगळे स्टाफ वयतले, आमचो मंत्री वयतलो. मंत्री थंय गेलो म्हणजे परत एकदां सांगता, तो महाराजा न्हू, तो जनतेचो सेवक आसा. म्हणून तर तो जनतेच्या दारान वता आनी दारान गेल्या उपरांत तो दरबार भरता. म्हणून आमचो बाबूश मोन्सेरात हो मडगांव गेलो आनी बाब निलेश काब्राल हो आमचो म्हापसा गेलो. ह्या म्हयन्यान आमच्या 14 तारखे दीस म्हाका दिसता मिस्टर माविन गुदिनो म्हापसा वतलो आनी बाब रोहन खंवटो हो परत मडगांव वतलो. जेणे करून थंयसर तुवें जर प्रश्न तांकां विचारले, तेंच्यांनी आन्सर केले आनी थंयसली जी सगळीं कामां केली ही तितकीच म्हत्वाची आसा. त्या खातीर ती कामां सुटसुटीत आनी सुटावी जावची म्हणून हे दरबार भरता. तितूर जर खंयसर 90,000 खर्च केला, खंयसर 20,000 खर्च केला. म्हाका दिसता आमचो मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल हेणे थोडेशे बील आपल्याच बल्सांतले दिले आसतले. थंयसर कदाचित थंय थोडे कमी लोक जेयले आसतले, थंय थोडेशे सावथान चड लोक जेयले आसतले, थोडे जेयनास तर घरा गेले आसतले. म्हणून थंय एक 90,000 रुपया खर्च जालो. आनी हो ट्रान्सफरंट आसा, बिलात लायला तुका, त्या रेस्टॉरंटाच्या बिला सयत लायला. टेंडरूय काडूंक नासलो स्पिकर सर. म्हणजे खंयच्या 19,000 रुपया खंयच्या रेस्टॉरंटान म्हणलें जेवपाक ते बिला सयत लायिल्लें आसा. दुसरो तेणी प्रश्न विचारलो की सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम इलेक्शन स्टंट आसलो काय म्हणून. स्पिकर सर, सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम इलेक्शन स्टंट बिलकूल नासलो. हो कार्यक्रम सरकार लोकांच्या दारान व्हरपाचो हो आमचो प्रयत्न आसलो. आनी म्हणून तर फाटल्या वर्साच्या कार्यकाळात जवळपास 11 कार्यक्रम वेगवेगळ्या तालुका लेवलाचेर केले आनी 11 कार्यक्रमांक खूब व्हडलो प्रतिसाद मेळ्ळो. स्पिकर सर, जवळपास प्रत्येक आमी ज्या जाग्यार 35 डिपार्टमेंटां स्पिकर सर वयतालीं आनी 35 डिपार्टमेंटांतल्यान लोकांची वेगवेगळी कामां ही डायरेक्टली थंयसरल्या थंयसर म्हणजे एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशरीज, डेरी कल्चर कितलेशाच लोकांक जेच्यो बेनिफिट्स मेळपाक एक एकदां लेट लागतालो टू टायम थंयसरल्या थंयसर त्यो स्पिकर सर जावन वयताली. तांणी प्रश्न विचारलो की आतां कित्याक ना. स्पिकर सर, आमी इलेक्शन जिखल्या उपरांतूय बी त्या कार्यक्रमाची सुरवात परत तेज्यात तेंकोन सांगे तालुक्यांत केली, केप्यां तुज्या तालुक्याक तेंकोन सांगे मतदारसंघात केली. आनी सांगे मतदारसंघात स्पिकर सर हो कार्यक्रम एका दिसाच्या ऐवजी 2 दीस घेवचो पडलो आमकां, कारण लोकांची गर्दी जितकी पडलेली. कारण बारीक बारीक कोणाचें करेक्शन आसतलें, कोणाचें रेशन कार्ड, वोटींग कार्डाच्या सयत लेबर कार्ड आमी इश्यू केली थंयसर, कोणाक कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर कार्ड इश्यू केली. म्हणजे प्रत्येक डिपार्टमेंटाची जी इनोवेटीव स्कीम आसा ती स्कीम थंयसर आमी लोकांक दिली.
तेजो कार्यक्रम जाय जाल्यार करुया आमी. ना ना स्पीकर सर हांव कित्याक म्हणटा केन्ना पयलीं गेल्लो तो, इलेक्शना पयलीं. मिनिस्टरान सुभाषान सुद्दां मुद्दो मारलो कित्याक पयलीं जे सरकार दारी केल्ल्यान तेन्ना तो नासलो, दुसऱ्या कोणाक घेवन केल्लें तुमी आनी बॅनरूय दुसऱ्या मारले. इलेक्शन स्टंट कित्याक म्हणटा अरे जो आमदार आहा तेजो बॅनर लायता, आतां तूं आमदार आहा तुजो बॅनर लावया. तो मंत्री तुगेलो बट हांव तेगे सायड घेता. स्पीकर सर स्टंट कित्याक म्हूण तुका हें सायड घेता सारकी तेणी सेटिंग. स्पीकर सर स्टंट कित्याक म्हणा कित्याक तूं ऑनरेबल मिनिस्टराक विचारपाक शकता स्टंट इलेक्शन पयलें केल्ली आनी तूंय तितून भागी आसलो. काल एक हांव भागी नाशिल्लो आसलो प्रायव्हेट आर्कायव्ज ऑफिस केलें, प्रायव्हेट ऑफिस बिल्डींग आनी कोण आलें आज हुंय गेलें ऑफिस स्टंट ती. एका म्हणटा एका खाज येता एकीकडे आनी खाज येता दुसरे कडेन. हांगा सरकार तुमच्या दारीचो विशय चल्ला आनी ना, तो ना, डायरेक्ट स्टंटा लागून येयलो, स्टंटा लागून. विचारपाच्या ताका बरें विचार स्पीकर सर महाराजा देड वर्सां गेलो मरे. हय जालें काबार ना काल पोत्तून Specific प्रश्न विचारा. स्पीकर सर पोत्तून हांव कित्याक जनता सर महाराजागे कित्याक टॉपीक हाडटा. महाराजा कित्याक येताले तेन्ना तेंगे सेनापती वो कोण ते आसलोले लोकांनी काम कोना आसले तेका लागून हे बसका घेवपा पडटाल्यो आनी थिंग कडेन जमडीर बसताले. आज तुगे ऑफिसर काम कोनाय म्हूण. This shows that administration is a failure. That is why ministers have to come there. Do you admit that? इट इज रॉंग. तो जे सांगता पळय न्ही सेनापती काम करिनाशिल्ले म्हणून तसो विशय ना स्पीकर सर. आमचे सगळे सेनापती काम करतात. म्हाजें स्पश्ट म्हणणें अजून तुज्या तेज्या सांग्या गांवांतल्यान म्हणजे ती नेतुर्ल्या विलेजींतल्यान जर येतलो तेका मडगांवां कलेक्टर ऑफिसान जाल्यार तेका येवपाकूच म्हाका दिसता 3 वरां किंवा 4 वरां बाय बस लागतली. जेन्ना तेज्या सांग्या गांवांत आमी गेले पळय न्ही तिकाय बाबडे कळ्ळें की आपल्या रेशन कार्डा वयलें आपलें नांव बदलूंक जाय किंवा वोटींग कार्डा वयलें वेगळी स्कीम आपल्याक अजून मेळूंक म्हाका खबर आहा. हांव थंय गेलो तेन्ना उलयलां आनी म्हणून तर आमी एडमिनिस्ट्रेशन घेवन पुराय मंत्री आसत किंवा हांव आसत लोकांच्या घरा कडेन वयता जेणे करून जी स्कीम येवजण एकदां आमी म्हणटा आमी ऑनलायन सगळें आहा. गांवांतली आमची जाणटेली आई ही तिका कळना. तिका जर कळटलें आसत जेन्ना वचून तेज्या कडेन कलेक्टर आसतलो किंवा आमचो LDC खंयचोय स्टाफ आसतलो तिका जेन्ना एसिस्ट करता उलयता ते तिका मेळोवन दिता. आमी हो कार्यक्रम करता हेजो अर्थ एडमिनिस्ट्रेशन काम करना म्हणून न्ही आजुनूय इजी जावपाक जाय म्हणून हॅपिनेस इंडेक्स वाडपाक जाय म्हणून हो प्रयत्न आसा. बरं स्पीकर सर आनी एक म्हगेलो क्वेश्चन आहा. जेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हणा तेन्ना प्रॉब्लम सॉल्व केले. नॉर्थाक रवी हरमरकर हेणें एक क्वेश्चन विचारलें लावड म्युजीक प्लेड इन अंजुना एट नायट. मंत्र्यान आन्सर दिला लॉ ऑफ मेजरींग कॅलिबर इज नॉट येट डेअर म्हूण. जालें आतां हें तुमकां समज तरी लॉ ऑफ कॅलिबर तर मेजर करपा ना जाल्यार आमकां तुमी म्युजीक व्हडले हॉटलांक पार्टीज जे चलता तांकां आहा काजार तुमी 10 वरांचे बंद करता. वॉट बेजीस यू आर सेईंग दॅट इट इज क्रॉसिंग दॅट डेसिमल. तुमकां तरी समज तरी कॅलिबरू ना तुमी काजार बंद करताय मरे 10 वरांचेरी. आं this is what if you are allowing those big hotels and shacks to play music late till 1 o'clock 12 o'clock why weddings are stopped at 10 o'clock if you all don't have this for to measure. स्पीकर सर सामान्य मनीस सुद्दां आमच्या सरकारान मंत्र्याक जाप विचारूं येता आनी म्हणून तर म्हाका दिसता निलेश म्हापसा गेल्लो थंय ताका डायरेक्टली तेणी जाप विचारली की बाबा हे कित्याक म्हाका आन्सर येयला. ऑफकोर्स तेणी विचारलें हे विचारपाक जाय म्हणून तर आमचे मंत्री लोकां कडेन वता. म्हणजे ते फक्त आमच्या मंत्रालयान बसून रावना आनी म्हणून तेणी जाप विचारली. तेणी जें सांगलां पळय न्ही की दॅट डेसिबल सावंड मेजर करपाची मशीन्स जी आसा पळय न्ही ती डेसिबल सावंड मेजर करपाची मशीन्स आतां पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान घेतली आनी ताका लागूनच इट इज एन हायकोर्ट ऑर्डर आसा म्हणून आमकां धांक बंद करचें पडटा आनी अदरवायज आमी कोणाचेच बंद करूं नासले. हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे हायकोर्टान कोण गेला पळय न्ही ते काडून पळय म्हणजे कळटलें. तो हायकोर्टाक गेलो तेगे इट इज हिज ना ना लास्ट तुमगे वाला थर्ड ना ना हांव कितें म्हणटा फर्स्ट पुट युअर सिस्टम इन प्लेस. कोण गेला ताका विचार मरे कित्याक गेला काय दॅट इज हिज प्रोफेशन. स्पीकर सर अरे हांव तो म्हणना कोण तो गेला ताका विचार. आदोगाद वयतो न्हू आनी कोण वयतलो आदोगाद वयत न्हू ते तुमको. अरे ना NGO फायल करता आदोगाद तिची केस ना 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 स्पीकर सर आनी एक लास्ट आहा. एक आमगे अन्न मोराईस म्हण ताणें एक प्रश्न केल्लो म्हाका सदां हेका आमगेले ऑनरेबल मिनिस्टराक RTO TCB कमर्शियल टॅक्स ऑफिस हॅड टू बी शिफ्टेड इन कलेक्टर्स बिल्डींग बिकॉज दॅट स्टेट ऑफ दॅट ओशिया कॉम्प्लेक्स इन मारगांव थिंग पांय घालपाना. And I think so minister had assured that but till date nothing has been done. That place is not even कोणा
बारीक जनावरांलेच वचपाना थिंग आख्खें सुयेत उंच येयलो आहा उदो बरो आसता. So I think minister had promised, but nothing has been done. So why I'm saying this, all these questions which were raised by the public, nothing has been put in order. Darbar केले, but त्याचे solution काय येईल ना? स्पीकर सर, अपेक्षा कोणा कडल्यान दवरता, जे काम करता त्यांच्याच कडल्यान अपेक्षा असता. म्हाका बरें दिसलें तेणी सांगलें, म्हाका काय वायट दिसूंक ना. तुवें जें सांगलां एक काम जावंक ना, भितरली तो गेल्लो पळय न्ही, भितरली 80% कामां जाल्या आसतलीं, 20% कामां उरल्या आसतलीं. ऑफकोर्स वचून म्हाका ते एकूच म्हयनो जालो, बरोबर काय ना? एकूच म्हयनो जाला आत्तां. म्हणल्या उपरांत तूं जें ऑफिस शिफ्ट करपाक जाय म्हणटा पळय न्ही रे, तें ऑफिस शिफ्ट करपाक लायता आमी. कारण इट इज तेणी इन्स्ट्रक्शन दिल्या. अशें जावचें ना एकाच म्हयन्या भितर तें ऑफिस हाडलें आनी हांगा दवरलें, अशें जावचें ना. दुसरे कडेन ऑफिस थंयसर इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी जावपाक इट वील टेक एनदर 2 months. सो दॅट मंत्री बी एक्सपर्टायट करतलो, तूंय फॉलोअप कर. कारण लोकांक तें आसा पळय न्ही, इट इज अ TCPचें ऑफिस. ते आमच्या एक तर कलेक्टर बिल्डिंगेन जागो आसत जाल्यार सावथ गोवा कलेक्टर बिल्डिंगेन ते येवपाक जाय आनी आमी शिफ्ट करता. म्हाका दिसता आमदार तांच्यांनी इनिशिएटीव्ह घेवचे आनी करचे. Supplement, join. Yes, विचार. Now, Speaker sir, the information provided to me, it states that this question was relating to Janta Darbar and Sarkar Tumcha Dari, both. Now it states that 51 people attended Darbar at Mapsa and 34 people attended the Darbar at Margaon. Attendance check kon ami calculate kela on 3rd July. Now, Speaker sir, inga jenna o event I call it an event because 106 government officers were present at Margaon and 168 government officers were present at Mapsa, and only 34 people and 51 people. Now, it looks like, and the CM has to admit, that there seems to be lack of confidence of the public on the government, because if you look at the amount of people coming there to resolve their issues and grievances, and what is the reason of this poor attendance? Others, because आमगे question सरकार तुमच्या दारीचेर आहलो, and I had asked for information pertaining to the expenditure incurred on events of Sarkar Tumcha Dari from 2022 till date. The answer reply of sub-question 1A says that no event was organized. You say that one event, it took a reply and no event was organized. This is what you are saying. Now, Speaker sir, reply number 140 or 140 dated 18 July 2023. And this was regarding to Sarkar Tumcha Dari, a event organized kele between September 21st to November 21st. Intun, Speaker sir, the expenses incurred was 12 crores 43 lakhs. And all were post facto. And reason ki dila, why was post facto? Because of paucity of time. म्हणजे time medona. But post facto approval means this is becoming a thumb rule instead of an urgency. This is the thumb rule of the Honorable Chief Minister that all these events are given post facto approval. Now I want to ask you specifically, is it true that no event of Sarkar Tumcha Dari was organized by the government from 2022? स्पीकर सर, पयलींचो म्हापशेच्या कार्यक्रमाचेर गेलो, थंय म्हणालो 34 लोक आसा. ताज्या उपरांत तो मडगांवच्या कार्यक्रमाचेर गेलो, थंय म्हणालो 60 लोक आसा. 51 सर 51 ती नांवां बरयल्लीं पळय न्हू, तांच्यांनी डायरेक्टली जेंकां प्रश्न विचारपाचे असले मंत्र्याक, तांच्यांनीच नांवां बरयल्लीं. अटेंडन्स शीट ते अटेंडन्स ना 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 आयक स्पीकर सर, म्हापसा जवळपास 300 ते 350 लोक सुरवातीक त्याचो कार्यक्रम जाय जाल्यार त्यांनी फोटोग्राफ चेक करचे. 350 लोक जवळपास त्याचो कार्यक्रम पयलीं सुरवात जाला पळय न्ही, तेन्नाच थंय आशिल्ले. जेंकां फक्त प्रश्न लेट मी स्पीक. आतां म्हाका उलोवनी न्ही, तुवें सामकें उत्तर म्हाका तशेंच उत्तर दिवचें पडलें ना. स्पीकर सर, बाबुशाचोय कार्यक्रम जवळपास 200 लोक थंयसर सुमार प्रेजेंट आशिल्ले आनी थोडेशे लोक थंयसले जे आहा पळय न्ही, कारण रेजिनाल्ड आशिल्लो दिसता म्हाका, बाकीचे मंत्री आनी आमदार थंय आशिल्ले. बाकीचे थोडे लोक जे आहा पळय न्हू, तो येवंक ना, ताका आफयल्लो. ओके, तूं आयिल्लो जाल्यार तुका कळटलें आसलें लोक कितले आहा ते. आता रिप्लाय दिल तेजेरूय तुगे अटेंडन्स शीट दिल तेजेरू हांव सांगत न्हू तुका. हय, तितले लोक दिले मारले, हांवेनूच बरोवन दिला. तुम सायन मान दिना स्पीकर घेवना सर, तेंगेली. थोड्या लोकांक सायन मारपाची नासता, थोडे लोक प्रश्न विचारता आनी ओके, बरें स्पीकर तूं आतां स्पीकर सर म्हाका फुडलें उत्तर दिवनी. कंप्लीट करता तुजें फुडलें उत्तर उरलां अजुनूय. ऑपोजिशन लीडर बसून घ्या. तेणी प्रश्न जो विचारलो पळय न्ही,
तो तेणे विचारलो की सांग्या घेतला पळय न्ही तो जनता स्पीकर सर सरकार तुमच्या दारी सांग्यावेलो कार्यक्रम आमी JADच्या थ्रू घेवंक नाशिल्लो तो कार्यक्रम जो आसा पळय न्ही हो आमी स्पीकर सर आमचे प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट आनी इन्फॉर्मेशन ह्या दोनूय डिपार्टमेंटाच्या वतीन तो कार्यक्रम आमी ऑर्गनायज केल्लो त्या खातीर ताका हांगासर ते स्पेंड करूंक ना म्हणून दिल्ले आसा तिसरो कार्यक्रम जो तिसरो प्रश्न जो विचारला स्पीकर सर विचारलो तुवें तेच्या फुडलो सांगता तुका 12 कोटी रुपया कित्याक खर्च केले काय म्हणून पोस्ट फॅक्टो 11 कार्यक्रमांचेर ते पयशे खर्च केल्ले आसा पोस्ट फॅक्टो इट इज एन हय पोस्ट फॅक्टो केल्ले आसा ना बट 11 कार्यक्रम Oh, no, I have no thing with how 12 crores being spent. My question is, post facto is normally used for urgency. And that's because, sir, as जे मंत्रीन सांगला, जे नेतुल्ले गावांत तुम्ही एक्सपेंडिचर केले, आज तू ओडो 18,000 9,000 उलयतालो. हे नेतुल जे फंक्शन केला, you have spent 69 lakhs, 82,599. And the reason for this is given, why post facto it is without एनी कोडल फॉर्मॅलिटीज म्हणजे काय फॉर्मॅलिटी ना अरे कित्याक स्पीकर सर हे पोस्ट फॅक्टो आणि टेंडर काढे मरे वाय ऑल द टाइम these events are given as post facto कित्याक what is the need you all are not aware that these events are supposed to take place last minute time ना म्हणून एक दिसान 1 करोडांनी पैसे स्पीकर सर सो स्पीकर सर जे आणि एक मुखेलमंत्री सांगपाक सोदता जे JAD and information both these departments, none of the government departments have the qualified staff to prepare the scope of work and technical specifications. Speaker sir, जेन्ना हांवें पयलीं मुखेलमंत्रीन सांगलें तो दोतोर बट सायडीन समज एक कोण कंपाउंडर बसवला तेज्यान प्रिस्क्रिप्शन दिवपा जाता हांव विमाना पायलट सायडीन कोण क्रू आहा तेज्यान विमान चलोवपा जाता स्पीकर सर ते भाशेन हे जे MTS आहाय LDC आहाय UDC आहाय जे डिपार्टमेंट आहे they cannot be creative designers or architects. Speaker sir, will you give me an assurance now whatever has happened will you give me an assurance that all these events and all these organizations will be brought under one particular department and you will recruit people with qualification for this event management. Speaker sir, there are degree and diploma courses in Goa University with event management. Get them on board. ये दूसरे जे अनक्वालिफाइड जे अनक्वालिफाइड लोक अपोजिशन लीडर तुझा ऑनरेबल मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर यू नीड टू एडमिट दॅट जे पोस्ट फॅक्टो होईन ना होईन तुवें बॉन्ड करपाक युरी आलेमाव आणि सर 1 मिनिट 2 मिनिटां मेळटा म्हाका फक्त स्पीकर सर युरी आलेमाव काबार कोता अपोजिशन लीडर बसून घेता प्रश्नाक उत्तर दिवन तुका हे बॉन्ड जाच मुती आमकां उत्तर म्हाका दिचे पयली प्रश्नाक उत्तर दिवन ताका स्पीकर सर म्हाका पयली करेक्शन करून तेणी जे 12 कोटी म्हटल्या पयलीं दॅट इज रॉंग फिगर तेजे इट इज 2,99,72,251 हांव स्पीकर सर इट इज हांव ना 11 इव्हेंटाचे सांगता तुका तो वेगळो इव्हेंट I am speaking from all the events of सरकार तुमच्या दारी सरकार तुमच्या हांव ताजें उत्तर दिवन स्पीकर सर हांवें त्या खातीर 3.69 तेजेर बरोबर आहा तुजो तो 12वो इव्हेंट एड करून 11 इव्हेंटाचे लास्ट इयरचे तुवें 12 कोटी रुपया म्हटले पळय न्ही स्पीकर सर पेपर दवरता 2,99,72,251 11 इव्हेंटाचे एक इव्हेंट जो मागीर जाल्लो पळय न्ही दॅट इज अ डिफरंट त्या खातीर तेणी 12 कोटी म्हणजे पोस्ट फॅक्टो तूं बॉन्ड कोतलो जे इव्हेंट आहे स्टाफ क्वालिफाईड नाही ते क्वालिफाईड स्टाफाक घे स्पीकर सर प्रत्येक डिपार्टमेंट टुरिझम डिपार्टमेंट आसतले इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट आसतले प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स JAD ही वेगवेगळे डिपार्टमेंट वेगवेगळे इव्हेंट करता स्पीकर सर तांकां क्वालिफाईड स्टाफ ना CM they are not qualified एम्पॅनल्ड एजन्सीज आसा एम्पॅनल्ड एजन्सीच्या थ्रूच हे इव्हेंट जे आसा हो केलो वता हे पोस्ट फॅक्टो दिता आसतो कितको एम्पॅनल्ड एजन्सी आहे हे काय अपोजिशन लीडर ऐकून घ्या पहिले प्रश्नाचे टेंडर नासतो केलंय न्हू स्पीकर सर एम्पॅनल्ड एजन्सीच्या थ्रू करता आणि प्रत्येक इव्हेंट ही लोकांची गरज आसा लोकां खातीरूच हो का हे इव्हेंट कोर पण टेक्निकल क्वालिफिकेशन म्हणून प्रश्नकाल हांगा सोंपता प्रश्नकाल सोंपता लोकां खातीर हे कार्यक्रम करतात इव्हेंट टू सेलिब्रेट लोकां खातीर केल्लो कार्यक्रम श्री अलेक्स सिगेरा आनी खंयचे कार्यक्रम मनीस आसपा जाय मेन्शन Fear and anxiety in the minds of parents of youth who have died in road accidents in the state of Goa. Whilst the Honourable Minister for Transport has given an assurance during the budget demands that the period to submit compensation claim forms would be extended to 1 year. Unfortunately, Speaker Sir,
after this assurance on the floor of the House, claimants are receiving letters informing them that their compensation claims applications are rejected. Is there no sanctity in this House? Because he has assured that it will be extended. That side, the department is rejecting the letters. I would humbly request the minister to throw light and tell us once and for all whether he is extending or not extending. But don't give us bogus assurances. I think the member has raised a good issue, but the way he is going about telling about the thing is not correct. First of all, I want to say, आमी तेन्ना सरकारान आयल्या तेन्ना ही स्कीम आशिल्ली, एकट्याकूय कॉम्पन्सेशन मेळ्ळो ना. ताबडतोब एक्शन घेवन थोड्योश्यो केसीस उरला आनी हांव एज अ वन टायम सेटलमेंट आमचे माननीय मुख्यमंत्री आशिल्ले एक मिटिंगे जेन्ना टुरिजम भवनान थिंगा आमी मिटींग घेतात तेन्ना he went a step further and he said clear all the cases, file is moving, सरकारान मातशे वेळ लागता. I will see that each and every case is cleared and the period when they have to apply after accident so many आसले ते एक वर्स आमी करता. ओके. श्री संकल्प Speaker sir, एक मिनिट. थँक्यू. संकल्प म्हणकर बसून घ्या. नो झिरोवर बसून घ्या. स्पीकर सर, हे लिस्ट हांव दिता मुखेलमंत्री बाब, हे मुखेलमंत्री बाब, सीएम बाब, संकल्प म्हणकर संकल्प म्हणकर CM Bab, a list of place kota. This is LQ 140 that shows that 12 crores have been spent. I'll place this. This is your संकल्प म्हणकर. check. Yes. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the various stakeholders in shipping fraternity, especially the barge owner, due to non-appointment of competent technical personnel as captain of ports. After the retirement of previous captain of port, the officer holding the additional charge as captain of port is non-technical person and attend the office only for 1 hour a day, and thus their files are kept pending for days. Also on 5 occasions, the head clerk has turned down her promotion, because of which the subsequent promotion down the line are held up, leading to demoralization of the staff. The step the government has taken in this matter. Speaker sir, आमचो जो कॅप्टन आसा तो केन्ना पर्यंत अपॉइंट जातलो हें हांव आमच्या चीफ मिनिस्टराक विचारपाक सोदता. तेच प्रमाणे जे आमचे प्रमोशनाक लागून एक हेड क्लर्क अजून पर्यंत प्रमोशन घेयना, 5 फावटी तेंच्यांनी रिफ्यूज केला. तेज्या लागून एंटायर टीम आसा 8 जाणांची पेंडिंग उरलेली आसा. स्पीकर सर, हांव मागता सीएमाक तेंच्यांनी आमकां कॅप्टन केन्ना कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचो कॅप्टन मेळटलो तो सांगचें. सीएम सर. चीफ मिनिस्टर संकल्प तुमकां रिक्वेस्ट करता. स्पीकर सर, कॅप्टनाच्या बाबतीन उलयलां, आमचे कॅप्टन केन्ना फूल टायम कॅप्टन मेळटलो. स्पीकर सर, आमी नोटेट हांव लक्ष घालून पळयता. विजय सर, तेजे भितर न्हू एक हेड क्लर्क आसा, 5 फावटी तिणें प्रमोशन घेवना आनी तिच्या लागून 8 जाणांचें प्रमोशन तशेंच होल्डाचेर उरला. सो ती कोण हेड क्लर्क आसा जी प्रमोशन घेयना, तेज्या लागून 8 लोकांक इफेक्ट जावपाक लागलेलो सर. स्ट्रीमलायन करता. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people of Goa travelling from London to Mopa with regard to non-acceptance of e-visas at Mopa airport. Speaker sir, हे दिसांनी कितें जालां की जे लोक लंडनच्यान मोपा येतात, पयलीं लंडनच्यान दाबोली येताले. मुख्यमंत्री माझे हें आयक, आतां मोपाक ते ई-विजा एक्सेप्ट करनात आनी लंडनाक जेन्ना तूं बोर्ड करता तेन्ना तुका सांगतात ते तूं जर मोपा वतलो तुजो ई-विजा चलचो ना. ई-विजा म्हणटा तो पोर्तुगेज पासपोर्ट आहा ताजे कडेन ई-विजा आसता. स्पीकर सर, एक हें जें आहा कितें आहा, ई-विजा कॉपीन गोवा इज मेड वन डेस्टिनेशन ऑफ इंडिया वेर ई-विजाज आर एक्सेप्टेड, पूण मोपात ते एक्सेप्ट जायना. आनी आतां कितें जालां, ताकतिकेन तुमी मोपा स्टार्ट केला आनी एअरपोर्ट एअर इंडिया फ्लायट लंडन टू दाबोली येताली ती लंडन टू मोपा केल्या आनी दाबोली तो ई-विजा एक्सेप्ट जातालो, मोपा तो ई-विजा एक्सेप्ट जायना. म्हाका पयर कोणा आनी जे मनीस बोर्ड करतात न्ही तांकां एक TPL म्हणून लायतात, एक सेपरेट फी लायतात, टेम्पररी लँडींग परमीट म्हणून मोपाक. हें आतां 3 दीस जालें चालू आहा. स्पीकर सर, हांव मागतां की वयले इंजिना कडेन तुमी सिव्हील एविएशन सेक्रेटरी नाल्यार मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेअर्स सेक्रेटरी तांचे कडेन उलोवचें. टील दॅट टायम शिफ्ट दीस बॅक टू दाबोली. लंडन टू गोवा फ्लायट शूड बी शिफ्टेड बॅक टू दाबोली. ना जाल्यार गेटवीक टू लंडन गेटवीक. सर, हांव ई-विजा कित्याक एक्सेप्ट करना पळय न्ही तो चॅक करपाक लायता. तांचे कडेन तें मशीन ना खंय सादें घेवपाक लायता. मागीर ते ताकतिकेन कित्याक स्टार्ट केलें. श्री आंतोन वास.
Mention. Speaker, sir. Fear and anxiety in the mind of the villages of Sankwal in the view of an illegal construction activity in being carried out by one ANS Construction Private Limited in survey number 257/1 on the massive land measuring around 35,000 square meter, which had been earlier declared as a private forest. Activities such as hill cutting, tree felling, fixing of GI seats, etc. has been carried out at the site. State government state to take in the matter. Shri Viresh Borkar. Illegal construction हांगा जर 257/1 हांगा चालू आसा जातले बेगीन ते बंद करचे. Viresh Borkar. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of the 108 staff who were laid off in 2020. It has been almost 3 years that these staffs were removed without any valid reason, and they are still awaiting justice in court. These people came from poor background and they are facing a lot of hardship. They are not able to provide their family. Request the government and concerned department to look into the issue and give them justice. Speaker, sir, 108 जे थोडे स्टाफ आसले तांकां विथाउट रिजन काडून उडयल्ले. हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन ऑफिसरां कडेन की तुमी तांकां घेवचें म्हणून, कित्याक आयज तांकां खूब वायट परिस्थिती जाल्ली आसा आनी तांकां मीन्स फॅमिली चलोवपाक खूब त्रास जाता. सो आमचो डिमांड आसा की तांकां बेगांच्या बेगीन परत जॉयनिंग घेवचें. Shri Cruz Silva. Speaker, sir, I'll look into this matter. Shri Cruz Speaker, Silva. sir, fear and anxiety in the mind of students, staff, and other commuters to the Goa University and other places traveling to MDR Road from Goa Medical College to Donapala via Goa University, as speed breakers and rumbler strips have been removed, and that has resulted in over-speeding vehicles that may lead to life-threatening accidents on the road. The vehicle that was responsible for the recent tragic accident at Banastari Bridge, resulting in the death of innocent lives, has been captured by strict CC camera for more than 6 times in a span of 40 days on this road. The speed breakers and rumbler strips which were installed have been removed for more than 3 months that permits overspeeding. It is prayed that these speed breakers and rumblers be restored immediately to minimize the risk of major accident in this busy road. Instruction may be issued to PWD, Transport Department, collectors of North Goa in this regard. Yes, Shri Vanji Vigas. The fear and anxiety in the minds of Goans and students all over Goa because of the change in the 11th standard history books, and due to which the history is wrongly misinterpreted and they were not approved with the NCERT. And further, it will cause disadvantage to the students who are appearing for IAS, IPS, UPSC and various other entrance exams, as they use history books published by NCERT and as per their syllabus. Because sir, novo book आम्ही काढला आणि हो पोन्नो NCERT book historyचो. For IPS, IAS exams, they have to refer this book. Now we have come up with this book. हो 11th जो तर आम शिकले जाल्यार ह्या बुकान मागीर हो book परत IPS आणि IAS शिकता आसतना वयच पडटलो. And secondly, I think I want to bring it to the notice of Honorable CM. Yes. That in this book on page number 94, history has been misinterpreted. Why I say is, it is clearly written in para 12.2. One of the main motives behind the discovery of new sea Postpone routes calling attention. was to spread Christianity. I think this is wrong. A totally wrong history misinterpreted. काढून घेऊ. Industry Minister. ठीक सर हांव पयलीं चॅक करता कितें जालां तें एक्झॅक्ट मागीर सांगता. Postpone calling attention. Present केलं तुम्ही. Speaker, sir, can I request? Industry Minister. Can I request for an answer, please? No, he's giving first time. Is the Honorable Minister answering? Because I've called out this calling attention, no? I got time to read for that. I've just got this. Yes, sir. Questions is. नाल्या circulate केला actually. Advance केले.
Section 37A of the Goa IDC Act provides for declaration of industrial estates, which is reproduced as follows. Notwithstanding anything to the contrary contained in any other law for the time being in force, the state government may by notification in the official gazette declare an industrial area which is earmarked as industrial estate and having adequate facilities in respect of power, roads, water supply to be notified area. Appoint the corporation, that is IDC, or any officer or committee thereof for the purpose of the assessment and recovery of any taxes when imposed as per provisions made thereof. Declare that the provisions of any law relating to local authorities providing for control or erection of buildings, levy and collection of taxes, fees and other dues to the local authority which is in force in that area shall cease to apply, and thereupon such provisions shall cease to apply thereof. Further, Section 37B of the Goa IDC Act states that provided that the municipalities and village panchayats which were receiving house tax from the occupants in the industrial estates under their respective laws shall be compensated by the government to the extent of last financial year's collection of taxes for such period as may be determined by the government, which shall not be less than 5 years. Accordingly, as per the above provisions of the Act, all industrial estates which are under Goa Industrial Development Corporation were declared as notified areas via notification dated 22/2/2001. Till such time, up to financial year 99-2000, the local bodies were collecting house tax. Wide notification number for panchayats 31/8/2004. Department of Panchayati Raj and Community Development notified a scheme called Goa Panchayati Raj Grant in Aid to the village panchayats falling in industrial estates as notified by the government from time to time. As per the said notification at section 15, the scheme shall remain valid for a period of 5 years again, 2001 to 2005. As per the scheme, the amount collected by the corporation deposited in the government treasury and dispersed to concerned panchayats. Because sir, बाकीचे हांव वाचपा वचना कित्याक बाकीचे समजले from different periods in areas so notified as industrial estates, whether in municipal area or panchayati raj, they were supposed to be given a compensation for not exceeding 5 years. But from time to time, this particular notification was, a new notification was issued. And I will read the conclusion. The rationale of declaring notified areas under Section 37A of the Goa IDC Act is to ensure a single nodal agency for administration of industrial estates, which is today GIDC. As such, all the functions such as providing and maintenance of infrastructure facilities, regulating construction are delegated to Goa IDC, and there is no burden on the panchayat municipalities to provide any infrastructure in industrial estates. Considering the above, the government will examine the matter and take appropriate action. आता calling attention जे raise केला मान्य आमचे Alex Siqueira, his grouse is, and rightly so, की पंचायतीन जे पैसे दिवपा जाय आशिल्ले until this came to an end. First it was initially for 5 years, extended by another 5 years, and whatever money that was collected as house tax was given to the government treasury. From there, it got transferred as grant in aid to the various panchayats. Now, there is a certain grey area there. Certain period of time, X amount has not been transferred to certain panchayats. एक हिंगा जाणा जावपा जाय, फॉर एग्जाम्पल पेट्रोल पंपाचेर ते ऑक्ट्रॉय म्हूण कलेक्ट करताले. आता ऑक्ट्रॉय ना, that got subsumed in GST. The question of giving that to the panchayat does not arise. This was for a limited period. आता इंडस्ट्रियल एस्टेटीन रोड करप, इलेक्ट्रिसिटी दिवप, मागीर मेंटेनन्स करप, fire system thinga to put it in place so that there is no fire in the industrial estate, and transformer bosop, various other facilities are done by the IDC, and there is no role of the panchayat at all. But
the commitment that was given by the government for subsequent period, 5 years, 5 years, 5 years, whatever is remaining, because IDC finances were in a precarious condition, they were not given. Now that some money is there with IDC, for those particular period, whatever was due to them, we will give them. But we cannot give all at one time and make IDC bankrupt. I am also the Minister for Industries, which is my right hand. I am also Minister for Panchayat, my left hand. दोन्ही सांभाळपाक जाय म्हाका हात. हांव बॅलन्स्ड एप्रोच घेतलो आनी अकॉर्डिंगली थोडे थोडे करून खंयच्या पंचायती पळय ड्यू पयशे आहा ते दितलो विदाउट मेकिंग IDC sick again. IDC was sick for some time. SEZ लँड आमी दिले 450 crore, हांव सदां म्हणटा वेस्ट केले, ते कोणें उलोवना. आतां इल्लेशे ड्यू कलेक्ट करता. आनी एक मिसअंडरस्टँडींग जाता स्पीकर सर पंचायतींनी हावस टॅक्स म्हूण आमचे अजुनूय आतां आमी ते हांवें ती टर्मिनॉलॉजी चेंज करपाक लायल्या. इट इज नो मोर हावस टॅक्स, इट इज सम मेंटेनन्स फी ऑफ द IDC which they should collect. म्हणून तांकां कितें जाता आमचे हावस टॅक्स कलेक्ट जाता. This is not for eternity, it is for a certain period. For the period that the commitment was there, I will see that this commitment is fulfilled and they get their dues, because panchayats also need funds. In fact, we have been fighting for more funds both from center and from the finance department. They don't get as much as required. So we have to take a balanced approach, which I will be taking. Honorable Member Alex Sequeira need not worry. I will see that certain panchayats which really are in bad condition, we will give them first from IDC. We will take a decision in the board. In fact, in the recent board meeting, we did discuss this. We will take an appropriate decision, Speaker Sir. Speaker Sir, I am happy with the answer of the Minister, because the last time I raised this issue, he said that they were eligible only for 5 years. 5 years have passed and they are no longer eligible. So there he has corrected himself. Number one. Number two, Speaker Sir, he is today threatening to discontinue reimbursement of the house tax in future. I would like to know whether IDC collects infrastructure tax or not. And after having collected that infrastructure tax, why don't they use that money to create infrastructure in the industrial estate is point number one. Point number two, IDC, when they give land to the entrepreneur, IDC charges a premium on the land. For what is that IDC premium being charged? Is it being collected to pay the salaries, or is it being collected to provide the basic amenities that are necessary to start an industry in the industrial estate? Speaker Sir, as far as octroi is concerned, I agree with you. With the coming of GST, octroi has gone. But I fail to understand why you are proposing to discontinue from 2022. You have not renewed that contract of giving the panchayats reimbursing their money. I fail to understand why you are not doing that. Why are you sleeping on that file is number one. Number two, you have last released money in the year 2016. From 2016 till today, the panchayats are starving. Why are you denying them their money? Number three, as per the Notified Area Act, the IDC immediately on recovering what I call house tax, which you don't like to hear that term, they are supposed to deposit the money in the government treasury and within 1 month. And the government treasury is supposed to, in turn, transfer the money to the panchayat. Why is this not being happening? If you can explain to me, please. Speaker Sir, Honorable Member says that I gave one answer first and now I modified my answer. I think all the Sometimes, Speaker Sir, I have to see the circumstances. When my coffers are totally empty in IDC, when I am looking as to how I will work the next day around, how will I give an assurance in the house? It will be a false assurance. Now that money has started to come, reality has dawned on IDC board as well that this was something which was committed to them. So, as I said, I will take a very balanced approach. I don't want the panchayats also to lose their money. I am very much concerned for them. I will, if necessary, expedite the process, and whatever is to be done will be done. Now, he is saying as per 2022, basically, आमी एक लक्षांत दवरपा जाय, जे industries बाकी स्टेटींनी येता, they get land literally for free in one single window. That's why everybody goes elsewhere. Same honorable members after question in the inga kidya kone ina.
आनी तांकां आमी पंचायती सपोर्ट करपा जाय म्हूण एक्स्ट्रा तरी चार्ज केले आनी ते तांकां पयशे ट्रान्सफर केले मागीर IDC इन्फ्रास्ट्रक्चर स्वताचो तेंचो जे एक्चुअली ते पयशे मोडटा खंयचे पयशे आसतले. So it has to be a balanced approach. I will balance both the things. Since both the departments are with me, I will see that maximum money is given to the panchayat. But he cannot hold me to ransom by saying, na, kenna ditlo, kitle ditlo, asha, ma uttar diwpa shakna, Speaker sir. Because I have to take a balanced approach. No, Speaker sir, that term balanced approach is a very vast term. It's a very broad term. The point is very simple. The Honorable Minister a few days ago has said, IDC has made a profit of 70 crores. How can you call it making up a profit if you owe the whole XYZ? Clear your dues, then speak of profit. You've got liabilities there and you're talking of profits. It's wrong. Speaker sir, this is point number one. Point number two, why are you denying that small panchayat of their house tax? Why do you want to cheat them and change the nomenclature? Number three, why was this notified areas Act brought in the first place? It was primarily brought to bring all agencies, including town and country planning, under one umbrella to expedite approvals for industries. It was a proactive move. And you are talking about denying them their dues. I think the Honorable Minister should reconsider, and if required, the Honorable Chief Minister may intervene, because the Honorable Chief Minister has gone on record in this House and said that whatever dues are due, we will clear them immediately. Because sir, I think Manya Amdaran and Uttar Sarko Vatsuna, original notification very clear aha, Janna 2001 and issues alle, 22/2/2001, and tenna not exceeding extent of last financial collection of taxes for such period as may be determined by the government, which shall not be less than 5 years. 2001 इश्यू केल्ले नोटिफिकेशन ते उपरांत 5 वर्सांनी रिन्युअल जायत रावले. कितें रावले? गव्हर्मेंटाक काळजी आशिल्ली की पंचायत कांय पयशे नासतना सारके आड पडटले म्हूण. सो up till 2022 it has been extended. But we cannot keep this, as I said, perennially like that. But whatever till 2022 was due will be given to them. Thereafter, what is the role of the panchayat there? Are they looking after the maintenance? Are they looking after the roads? Are they looking after the transformer centers being installed? Are they looking after the infrastructure being built in the industrial estate? Which is the GIDC who is doing it. Therefore, they have no role to play. Even then, right from 2001, every 5 years, आमी renew korit gela in municipal areas as well as in panchayat areas. It is not the case that we want to deny them their dues. Ultimately, as is the policy of the government, all corporations or all local self-governments, as they call them, if they merely collect what is due to them in terms of house tax and other levies that they undertake, panchayats will be quite sufficient. Only some poor panchayats will remain. Government has got schemes to support those poor panchayats. Don't depend only on IDC by twisting the arm of IDC, because then IDC will become a sick body, which I don't want to become, Speaker. Speaker sir, Vijay sir, just last issue, please. You are talking about twisting the arm of IDC. My question to you, don't you think you are twisting the arm of the panchayat by denying them their dues? And maybe I have to confess in this House, that act was done by me when I was Industries Minister in 2001. Yes, maybe it was my mistake of talking in terms of 5 years. I did not foresee such a situation. I admit making a mistake. Now you be honorable and you make up for whatever wrong I did. Because, sir, honorable member himself says he did a mistake. He did not forsake such a thing. I don't want to foresee such a thing in the future where my IDC would become sick also. That's why I say it has to be a balanced approach, Speaker sir. I'm going to have a very balanced approach, Speaker sir. एकच मिनिट स्पीकर सर, आम्ही जो हाऊस टॅक्स कलेक्ट करता पळय न्ही, तो हाऊस टॅक्स पंचायतीच्या IDCच्या मार्फत पंचायतीक दिवया. रेस्ट ऑल व्हडलोसो काय प्रॉब्लेम ना आमकां. तो तिका जे मिनिमम पयशे आसतले ते दिवया तांकां. दिवया ते. Thank you. Sri Vijay Sardesai. Because sir, मंत्री बाब मोविन गुदिनाक 2 रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा. ना एक मिनिट. रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा ऑफ पंचायती राज आणि रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा ऑफ इंडस्ट्रीज.
आनी तो म्हणटा आपल्याक बॅलन्स्ड अप्रोच करपाक जाय. स्पीकर सर, ताका पंचायती मिनिस्टर म्हणून एक स्पेसिफीक कॉन्स्टिट्युशनल प्रोविजन म्हणल्यार पंचायती राज हें राखपाची ताका रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा, विच इज अ बिगर रिस्पॉन्सिबिलिटी दॅट इंडस्ट्रीज. फर्स्ट. सेकंड स्पीकर सर, तो म्हणटा की कोणाक पयशे मागीर दिवंक ना, ताणें भोमा पयशे दिल्या, मदींच दिल्या, सो ताका जाय ताका तो दिता आनी नाका ताका दिना, अशें कशें जावंक शकता? स्पीकर सर, हे पयशे दिल्ले आहा हो इंडस्ट्री मिनिस्टर आसतना. Because sir, एका सोय I challenge him during my time it has not happened. आधी कितें जाल्लें तें म्हाका सांग नाका, कोणें मोदीक दिल्ले घुसोवन दिल्ले जाल्यार. Speaker sir, ताचें काय उलोवपा जाय ताका सोय जाल्या हावसार. स्पीकर सर, हे बरें तशें जाल्यार भोमा कोणाक दिले, कोणें दिले, दाखय म्हाका रिकॉर्ड. दाखय मरे रिकॉर्ड. भोमा म्हणटा ते पंचायतीक कुणय इंडस्ट्रियल इस्टेटीचे पयशे दिले, कोणें दिले, कोणें दिले? स्पीकर सर, तुमकां जर गव्हर्मेंट इज कंटिन्युअस प्रोसेस म्हणून कळना, तो आतां ओदो SEZाचेर उलयतालो. कोणे SEZाचे पयशे दिले? बीजेपीन दिवंक ना? कोणाच्या सरकारान आसलो? तूं नासलो त्या सरकारान? कशें उलोवंक शकता तुमी स्पीकर सर? SEZाचे पयशे दिले, कोण हांगा उलोवंक ना? कोणें दिले? आमी दिले? बीजेपी सरकारान दिले. तूं थंय नाशिल्लो मंत्री? मागीर कितें उलयता स्पीकर सर? फर्स्ट थिंग स्पीकर सर, एक धरपाक जाय आमी की पंचायती राज म्हणटा ती इन्स्टिट्युशनाक प्रोटेक्शन दिवंक जाय. आज मंत्र्यान म्हणलें. स्पीकर सर, जर खंयचे एके पंचायतीक दिले आसत उरलेल्या पंचायतीक तर दिवपाचे उरल्या, हांव चॅक करता आनी उरलेल्या पंचायतीक दिवपाक लायता. काय हरकत ना स्पीकर सर. हे म्युन्सिपॅलिटीक दिवपा जाय सीएम. आमकां स्पेसिफिकली स्पीकर सर, एकूच प्रश्न. एक सनसेट क्लॉज जो घालता पळय, कितें सनसेट क्लॉज की 5 वर्सांचे नंतर मागीर आमी डिसायड करतले आनी थोडे, हें आलेशन म्हणलां की आपूण मंत्री आसतना आपल्यान चूक केल्ली म्हणून. तांकां तो रायट तांचो, आनी तुमी त्या IDC कडच्यान IDCन प्लॉट घेतला तांचे कडेन पयशे कलेक्शन करतात. आतां तुमी ताका नांव नॉमेनक्लेचर चेंज करता, मेंटेनन्स फी, हाऊस टॅक्स न्ही, पूण हाऊस टॅक्सूच तो तांकां पयशे वचपाकूच जाय, तांचो हक्क तो. स्पीकर सर, इन्फ्रास्ट्रक्चर फीच वेगळी. सो हांव म्हणटा मेकअप नोटिफिकेशन कार्ड की तांकां मेळटलें म्हणून. Alex Orange. Hi. Speaker sir, first time after many years, just Speaker sir, I object to him speaking as he is chairman IDC. स्पीकर सर, IDCच्या MDक गाडयो घेवपाक पयशे आहा, हाका पंचायतीक दिवपाक पयशे ना. 35 लाखाची गाडी घेतल्या. विजय साहेब बसून घ्या. विजय सरदेसाई, MDक तुम्ही वयर नाकायचो. विजय सरदेसाई, MD तुझे पाहते. विजय सरदेसाई, मिस्टर विजय साहेब बसून घ्या. मुख्यमंत्री आन्सर द्या. हे पंचायती म्युन्सिपॅलिटी एरियांतूय आहाय जायत्यो क्रोडांनी ते मातशे. स्पीकर सर, one point. Yes, सांग. Panchayats and municipalities are local self-governments. हे आम्ही विसरतात. Government's first priority should be to protect the interest of the panchayats and municipalities. So what you are collecting, see, the government is not doing them a favor. These are their legitimate dues. House tax, what Chief Minister said is correct. House tax is a legitimate dues of the municipalities and panchayats, and you should give them. Yes. करेक्शन बदलचे करता त्यांनी जो 12,43,87,411 ताका जी फिगर दिल्या पळय न्ही, दीस वॉज अ सँक्शन अमावंट फॉर द इयर 21-22. हावेवर हे सोंपलें हय, त्या खातीर तेजी सँक्शन अमावंट आनी स्पेंड केल्ली अमावंट इज 2,99 lakhs रुपीज. ती तुका बजेटान त्या इयराक सँक्शन केली. 3.69 लास्ट या वर्साचो स्पीकर सर, हे सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत आम्ही स्थगित करतो. सँक्शन अमावंट सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करता. एस्टिमेटेड अमावंट.